रक्षाबंधना खातीर वेगवेगळ्यो राखयो केल्ल्यो आसा। त्यो म्हळ्यार 10 रुपयाच्यान सुरवात जाता ते 200 मेरेन आसा। वेगवेगळी वरायटीज आसा आनी तातूंत स्पेशलिटी म्हणल्यार इविल आय राखीज ह्यो आतां सद्या ट्रेंडान आसा। ज्यो नजरे खातीर हे जे बांदतात दोरे जावं ब्रेसलेट्स करून बांदतात ती आमी राखी फॉर्मान इंट्रोड्यूस केल्ली आसा। मागीर दुसरी आसा ती सेंटेड राखीज। ह्यो हांगा चंदनाचो वास येता आनी बरो तेंप उरता, सो हे एक नॉवेल्टी ह्या वर्साची। आनी ह्यो वेगवेगळ्यो पॅटर्न्सांनी पॅक राखीज आसा। तश्योच ह्या भुरग्यांनी आमी आतां ह्या वर्साच्यान होम बेस्ड प्रोग्राम स्टार्ट केला। म्हणजे जे प्रोडक्ट्स हांगा तयार जाता ते ती घरा व्हरून खूब प्रमाणान करून स्कुलान घेवन येता आनी तश्यो त्या खातीर आमचे जुनाच्यान सुरवात जाल्लें हें प्रोडक्शन तें आतां ऑलमोस्ट कंप्लीट जालां। नमस्कार, लोकविश्वास प्रतिष्ठान स्पेशल स्कूल काणकोण परत एक फावट तुमचे खातीर राखयेचो सेल घेवन आयला। आमच्या शाळेच्या भुरग्यांनी वेगवेगळे तरेच्यो राखयो केल्यात। वोकेशनल टीचर तुमकां दाखयतलीच वेगवेगळे तरेच्यो राखयो खंयच्यो केल्यात त्यो। मेन सांगपाचें म्हळ्यार हें जें काम आसा राखी करपाचें तें सुरवातीक सावन सामकें सुता कडल्यान फूल राखी तयार करप आनी ती मागीर पॅक करप आनी वेगवेगळ्यो रेट्स ताका डिसायड करप हें सगळें काम स्कुलान जाता। आनी ह्या वर्साक भुरग्यांनी खूब प्रमाणान राखयो घरा कडेन व्हरून करून हाडल्यात। तांच्या पेरंट्सांनी तांकां हेल्प केल्यात आनी ताचे खातीर आमचें प्रोडक्शन खूब जाल्लें आसा ह्या वर्साक। आमी वेगवेगळे कडेन ह्यो सगळ्यो राखयो विकपाक वतलेच, पूण ह्या वर्साचो परत एक प्रोडक्ट जो आमी फाटल्या वर्साकय इंट्रोड्यूस केल्लो तो परत आमी एक फावट इंट्रोड्यूस करतात की कोणाचे भाव जे पयस रावतात, खंय कितलेय पयस जरी रावले तरी तांकां राखयो धाडपा खातीर ती राखी घे आनी एनवलॉप हें तें सगळें करपाचे वाटेचें आमकां तुमी कॉन्टेक्ट करात। आमी असो हो सेट केल्लो आसा, राखी, पिंजर, अक्षता, एक स्वीट चॉकलेट आनी हॅपी रक्षाबंधन म्हणून बरयल्ली मेसेज। हेंय फूल आमच्या भुरग्यांनीच पॅक केलां, सगळें बरोवपाचें धरिल्लें सगळ्या भुरग्यांनी केलां। सो ही अशी आमी तुमचे कडल्यान एड्रेस घेतात आनी ते कुरियर करतात आमी आनी हाजी रेट आसा 150 रुपया। म्हणटकच जाता तितले जाण आमकां कॉन्टेक्ट करात आनी ह्या राखयेच्या प्रोडक्टा खातीर तुमी आमकां अप्रोच जायात। तशेंच आमचे बाकीचे खूब प्रोडक्ट आसात जे सिजनल आसात, जशे राखयां भशेनच दिवाळेचे प्रोडक्ट म्हणा, आकाश दिवे किंवा पणट्यो, आनी जे रेगुलर वर्सयभर विकतात ते आमचे एनवलॉप आसात, पिशव्यो आसात, फुलां आसा स्टॉकिंग्साची जाची ऑर्डर आमकां कंटिन्युअस येत आसता, बेबी रॅप्स आसात। हे सगळे प्रोडक्ट आमची भुरग्यां हांगाच करतात। तुमकां दिसतलें स्कुलान जर तुमी कोणी केन्नाय विजीट करशात जाल्यार वोकेशनल जे आमचे सेंटर आसा त्या वोकेशनल सेंटरान वर्सयभर काम चालू आसता। म्हळ्यार तुमकां अजाप जातलें एप्रिलान सावनच आमचे दिवाळेच्या पणट्याचें कामय चालू आसता। सो केन्नाय विजीट करात आनी मेन म्हळ्यार ह्या राखयां खातीर तुमी चडांत चड आमकां अप्रोच जायत आनी आमच्यो राखयो घेयात। तुम्ही लास्ट इयर राखी मेकिंग केल्ली, भुरग्यांनी केल्ली, कसो रिस्पॉन्स मेळ्ळो तुमकां? लास्ट इयर आमकां खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो, कारण अशेंच तुमी आमकां अप्रोच जाले, तुमी खूब जाणां कडेन आमची मेसेज पावयली, ताजे खातीर आमकां खूब अप्रोच बरो मेळ्ळो आनी खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो। आमचो सेल फक्त
फक्त काणकोणान न्ही तर मडगांव सुद्दां खूब बरे तरेन आमचो सेल जालो. अशे पंचायती तुम्ही असं करून घेऊन वयतले काय कितें? आमी वेगवेगळ्या स्कुलांनी वतली. तुमकां सांगतले सर, आमी 5 तारखेच्यान वेगवेगळ्या स्कुलांनी. बेजिकली आमचो उद्देश हो आसता की आमची जी भुरग्यांनी केल्ली कलाकृती आसा ती दुसऱ्या भुरग्यां मेरेन पावची, आनी ती त्या भुरग्याच्या घरा पावची. आनी सामकी म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार हे जें कितें करतात भुरग्यांक, तातूंतल्यान जो कितें प्रॉफीट जाता ताजो शेअर आमी त्या भुरग्यांक दितात. ही खूब म्हत्वाची गजाल. कारण हे सगळे भुरग्यां घरा कडेन व्हरून उमेदीन कित्याक करतात, तर तांच्या पालकांकय खबर आसा की हे केल्ले कडेन भुरग्याच्या हातान कितें तरी पडटा. ताजो जो आनंद, आपल्यान जोडिल्ल्याचो जो आनंद आसा तो खूब म्हत्वाचो. म्हणून आमी चडशा शाळांनी अप्रोच जातात. ज्या जाग्यार दुकानां ना अशे खेड्यांनी सुद्दां अप्रोच जातात. आमी गवळार वतली, वेगवेगळ्या कडेन वतली. सो अशा जाग्यार आमी अप्रोच जातात आनी थंय ह्यो विकतात आनी हो विशय आमी त्या घरा मेरेन पावयतात. आतां हे स्टुडंट्स आसा, तुमकां कशे त्रास काडले तुमी आतां शिकोवपा खातीर? त्रास अशें हांव म्हणचें ना, कारण ह्या फिल्डान येवसान आमी एकच उद्देशान आयल्या की आमी ह्या भुरग्यांक समाजान मानान वावुरपाक शिकयतली. हो आमचो मेन उद्देश आसा. म्हणटकच सुरवातीसानच एक 2.5 वर्साचो 3 वर्साचो भुरगो येता तेन्नाच्यानच ताजे कला कितें आसा ताजे मदेन, तो बरो खंयचे गजालीन तो बरो आसा हें सगळें पळोवप आमचें पयलींसानच चालू आसता. आनी मागीर जेन्ना 18 वर्सां जाली, 18 वर्सां नंतर तो वोकेशनल सेंटरान पडटा, वोकेशनल क्लासीन. आनी थंय मागीर ताज्या एबिलिटी प्रमाणे त्यो वेगवेगळ्यो गजाली करपाक लागता. एखाद्या भुरग्याक बारीकसाणेन पळोवन गुंतपाक कळना जायत ताका आमी राखयेचो भर ताजे कडेन दिना, ताका आमी पॅकिंगच दियात एखादी. पूण पेंटींग सारकी गजाल जी पणट्यो अख्खी घेवन व्हडली पेंटींग करपाची आसा त्यो गजाली करता. खंयच्याच भुरग्याचेर असो फोर्स नासता खंयची गजाल करपाक, पूण ताज्या आवडी प्रमाण तो तें काम करता. आनी भुरग्यां तर अक्षरशः टिचरी कडल्यान तुमकां कळटलें की भुरग्यां अक्षरशः मागून टिचर आज घरा कडेन कितें व्हरूं हांव काम करून हाडपा अशें मागून व्हरतात. मुळात ह्या भुरग्यांची कोणें काकूट करची अशें केन्नाच म्हणना, आनी ती करनाय. आमकां ताची तोखणाय जाय. कारण आमच्या भुरग्यां कडेन इतले टॅलंट आसात की खंयच्याय बी नॉर्मल भुरग्यांक कॉम्पीट करपा इतली कापस्ताद आनी तांक तांचे कडेन आसा. आनी आमी ती सिद्ध करून दाखयल्या. कारण गेल्ल्या वर्साक जेन्ना पळय कॉम्पिटिशन आशिल्लें, पेंटींग कॉम्पिटिशन, जनरल भुरग्यांक आनी आमी वेगळी कॅटेगरी नाशिल्ली, तातूंकय बी आमच्या भुरग्यांनी प्रायज मेळयली, जे जनरल भुरग्यां बरोबर कॉम्पीट करून. म्हणजे आमची एबिलिटी कितली आसा, आमची तांक कितली आसा भुरग्यांची. आतां कांय प्रमाणात प्रत्येक मनशाकच नॉर्मल म्हणाच आमच्या स्पेशल भुरग्यांक खंयची तरी एक कला आसा आनी ती कला सोदून काडप आनी ती ताका बूस्ट दिवप, हें काम आमची टिचरी करतात. आनी तातूंतल्यानच दोन टिचरीन सांगितलें तशें कोणा एकट्या राखी गुंतपा जमता बरी, कोणा पेंटींग जमता, कोणा पॅकिंग बरें जमता, तें सोदून काडपाचें काम टिचरी करतात. आनी तातूंतल्यान बरो प्रॉडक्ट कसो येतलो. आतां तें करतना आमी प्रॉडक्ट घेवन सगळ्या वतात, वेगवेगळ्या गांवांनी वतात, शाळांनी वतात. ताजे फाटले हेतू पयशे करपाच न्हय, तर आमच्या भुरग्यांची क्रिएटिविटी आसा ती सगळ्यां कडेन पावची. म्हणजे लोकांकय कळचें ही वेगळी न्ही भुरग्यां, आमचे पेक्षा ही बरी आसा भुरग्यां, हें लोकांक कळपाक जाय. तांणी आमकां आपणावचो आनी आमी एकचारान वागचे त्या भुरग्यां कडेन. आनी ह्या हितून शक्यतो आमचो भर आसता सगळ्या शाळांच्या भुरग्यां कडेन पावपाचो. इवन आमी इन्क्लुजीव म्हणटा अशें शाळां एकटें हाडपाचो प्रयत्न चालूच आसा. कारण गॅदरींग पसून आमी बाकी शाळां बरोबर करतात, आमच्यान तें मिक्स. ती भुरगीं वेगळी हें ताणें कोणेंच काडनाय. आनी ती सिद्ध करून दाखयली त्या भुरग्यांनी की आमी वेगळी न्हय. आमचे कडेन घडये शिकपा खातीर आमी फाटीं आसत, बाकी खंयच्या गोश्टी फाटीं आसत, पूण आमचे कडेन जी कला आसा ती तितलीच पावरफूल आसा आनी कांय प्रमाणाक नॉर्मल भुरग्यां पेक्षा चड बरी आसा. आनी हें सिद्ध करून दाखयलां. आमची जी पॅकिंग आनी हे जो राखी आसा पळयत जाल्यार खंयच्याय बी बाजारांत मेळटा त्या स्टॉलार मेळटात ताचे पेक्षा बऱ्यो आकर्शक, आमची म्हणना पूण त्यो आकर्शक हांवें पयर आयले तेन्ना स्वता विचारलें ही पॅकिंग भायल्यान तशी रेडीमेड हाडल्या काय म्हणून. मागीर हांवें पळयलें भुरगीं कशी करता ती. म्हणजे इतली बरी राखी ज्यो आसात. आतां आमी एक म्हणटात काणकोणच्या सगळ्या लोकांनी आमकां जें प्रेम, माया आनीक सहकार्य दिलां तें आमी विसरना. तांची आमी तोखणाय करता प्रत्येकट्याची. कारण काणकोणकारांनी आमकां सदांच सपोर्ट केला आनी ह्या कामाकूय फाटल्या वर्साक आमी अनुभव असो की सगळ्यांनी आमकां उखलून धरला. ह्या वर्साक फाटल्या वर्सा भशेनच सगळे जाण आमकां सहकार्य करतले अशें आमी आशा करतात. सगळे स्टॉलार घेतलेच. ताजे भायर जर टिचरीन सांगितलें तशें जे भायर तांकां शक्य ना तांकां म्हणून हांगा येवन तुमी पळयना जावं स्टॉलार येयात अशें ना. तुमी हो व्हिडियो पळयतकीर तुमकां कल्पना येतली. तुमी फोन करात आनी तुमच्या फोनाचेर ऑर्डर दियात आनी जीपे करात. इतलेंच खातीर जीपे करा म्हणटा. आमी जरी इंटेन्शन जरी पयशे करपाक नासलें जरी तगलें कितें तरी नाममात्र मेळटा तें त्या भुरग्यां मेरेन पावतलें. आतां सरकार आत्मनिर्भर म्हणटा सगळ्यांक, आनी खरी जर स्पेशल भुरग्यांक आत्मनिर्भर करपाचो प्रयत्न आमी करतात. कारण जीं भुरग्यां निग्लेक्टेड म्हूण पळयताले लोक
तांकां कितें जमतलें अशीं भुरगीं आसात तीं भुरग्यां आत्मनिर्भर जावपाक प्रयत्न करतात कारण कितें तांकां कितें तरी मेळटा हातूंतल्यान आनी हो उद्देश दोळे मुखार घेवन आनी हो हेतू जो आसा तो सफळ करपा खातीर सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करचें आतां हातूंतल्यान आमचे कितलेशेच भुरगे आमी बुस्ट घेवन फुडें काडल्यात आनी ताका आमकां वेगवेगळ्या संस्थांनी आमकां सहकार्य केलां कारितास गोवा म्हणटी जी संस्था आसा तांच्या सहकार्यान आमच्या स्कुलांतलोच एक भुरगो स्वताचो गाड घालून आज फुलांचो गाड घालून बसला ताजे भायर आनी 2 भुरग्यां खातीर गाडे घालपाचो म्हणजे वेवसाय करपाचो प्रयत्न चालू आसात म्हणजे एक कांय दिसां भितर फुडें वयता फुडें डेफिनेट फुडें वता म्हणजे आमचे हेतू तोच म्हणजे कितें ह्या भुरग्यांक खंय तरी फक्त तितलेंच करीत रावनासतना आपल्या पांयाचेर उबो रावपा खातीर तांकां आमी शक्य तितलो हेल्प करचो आमी करतातच आमच्या सगळे काणकोणकारांनी सगळे गोंयकारांनी आनीक आमच्यो राखी ज्यो आसात त्यो सगळ्या स्कुलांनी वेगवेगळे आमी सांगतातच आनी हांव इतलेंच काही सहकार्य म्हणटा कांय कडच्यान आमकां विचारतात मागीर तें ओन स्टॉल आसा न्ही केन्ना करपाचो ही जी आपुलकी आसा ती राखी मेळना म्हण न्ही राखी प्रत्येक गाड्यार मेळटात पूण ह्या राखीक जें म्हत्व आसा तें वेगळें आपुलकेचें सगळे स्कुलान जाले वेगवेगळे ठिकाणी जाली आमकां ओनू खास म्हणल्यार वर्सा आमी मामलेदार ऑफिसाच्या भायर एक दिसाक स्टॉल घालतात ओनू योगायोगान डेप्युटी कलेक्टरान आमकां परमिशन दिलां की 15 ऑगस्टाच्या मुहूर्ताचेर 15 ऑगस्टार लोक सगळे येतले त्या दिसाक थंय स्टॉल घाला आनी त्या दिसा थंय स्टॉल सगळ्यां खातीर उक्तो आसतलो ताजे मागीर 16 ऑगस्टाक आमचो ह्या स्कुलाक म्हणजे 15 वर्सां पुराय जातात आनी ताका लागून जो कार्यक्रम जातलो श्रेष्ठ पंचायत हॉलांत थंय स्टॉल आसतलो ह्या भुरग्यांची कला बाकी भुरग्यांक पळोवची आनी त्या भुरग्यांनी हांगा इंटरेक्शन जावचें सगळे गोंयच्या लोकांनी आमकां सहकार्य करचो हेचीच विनंती